नमस्कार. आज कितें जालें, मान्सून पूर्व म्हटलें एक स्वच्छता अभियान राबोवचें हांगा. कित्याक आमच्या ह्या वॉर्डार नाल्यार ह्या वाड्यार जी रस्त्याच्या बोथ सायडीची झाडां आसात ती बऱ्या प्रमाणात वाडटात आनी पावसान कशें जाता ती आनी वाडली जाल्यार तो जो पानां नाल्यार कचरो जो आसा तो गटारान म्हणून गटर भरतात तो. ताका लागून फुडें कोणाक त्रास जावंक फावना म्हणून म्हटलें आयज हे फावटी स्टार्टींग एकच जर क्लीन करीत जाल्यार मागीर एटलिस्ट तितले प्रॉब्लेम जावचे ना. सो ताका लागून आयज आमी हो मान्सून पूर्व स्वच्छता अभियान म्हणून एक स्वच्छता मोहीम राबयता. सो रस्त्याच्या दोनय सायडीन जितली झाडां आसात नाजाल्यार जी रस्त्यार येयली नाजाल्यार गटारान जे कितें आसा ते क्लीन करूचो त्याचा एक हे आसा उद्देश आसा. सर हे काम खरें म्हटल्यार म्युनिसिपालिटीचें आसा, तुमी फुडाकार घेतले ना. एक्चुअली कशें आसा, म्हाका अशें दिसलें की बाबा पावसाच्या पयलीं ते करचें. ताका लागून आनी कशें आसा आतां परतून कोण केन्ना करीत ती आयडिया ना. सो म्हटलें पावस आनी एक 4-5 दिसान मे बी जर बऱ्या प्रमाणात पडत जाल्यार मागीर ते जावचें ना कोणा कडल्यान. आनी बेसीक गरज आहा ही आमच्या लोकांची की बाबा एटलिस्ट रस्ते ना जाल्यार गटार बिटार क्लीन आसुनी. ताका लागून हांव ते करता, परिसर स्वच्छ करता. खंयसून खंय मेरेन हांवें आतां हांगसरल्यान स्टार्ट केली कित्याक आमचे म्हाज्या फाटलें जे जंक्शन दिसता तेचेर सामकीच झाडां वाडलेली. सो व्हिजनाकय त्रास जातलो. जेन्ना आमी रायड घेताले वयल्यान सकयल देवतकच तेन्ना गाडये प्रॉपर दिसनासले. हांवें मिरर घातले थंय, बट तरी आसून म्हटलें आनी प्रिकॉशन घेतलेली बरी. सो हांगसरल्यान खारे बांद्रे ना जाल्यार जंय मेरेन जाता थंय मेरेन आयच्या दिसान जे जाता ते आयज ना जाल्यार फाल्यां ते चालू उरतले. कंप्लीट म्युनिसिपल एरिया. हय, म्हाज्या कडल्यान जाता तितलें हांव ते करतलो. म्हणजे खंयचो असो भाग असो कांय ना पर्टिक्युलर असो खंयचो भाग ना. बट हो जो वॉर्ड आसा नाजाल्यार हेच्या फुडें आमचे गडेकर बाटले नाजाल्यार तेच्या फुडें जो कितें एरिया कवर जाता तितलो आमी कवर करता. बट जंय जंय म्हाका दिसता की बाबा हांगा हो एक्सिडंट प्रोन जावना नाजाल्यार हांगा एक गरज आसा त्या जाग्यार आमी डेफिनेटली करतले. ॲडव्होकेट बाब सागर आजगावकर तांकां आमी सांगला काय ते तुमी कितें पॉझिटिव्ह वर्क करतात सदांच आमी तुमच्या बरोबर आसा. आयजूय ते हे जे कितें झुडपां बीन वाडलेली आसा ते मान्सून पूर्व हेच्या खातीर एक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड दवरून ते भायर सरलेले आसात. दोनय बाजूंतले ते झाडां जी वाडलेली आसात ते साफ करतले. तशें पळोवपाक गेले जाल्यार हे जे कोण कार्य करतात मागीर ते बाब सागर आजगावकर आसो कोणूय आसो आमी सदांच तेंच्या बरोबर आसतले. कित्याक हे जे काम आसा ते सगळ्यां खातीरूच आसा, आमच्या खातीरूय आसा, भायरसून कोण लोक येता तेंच्या खातीरूय आसा. सदांच जेन्ना आमी गाडी खंयचीय जेन्ना आमी गाडी चलयता बाय ते सायकल असो, 2 व्हिलर असो, 4 व्हिलर असो, 6 व्हिलर असो, हेवी व्हेकल असो. आणि पावसान मेन म्हणजे कितें, पावसा पयलीं करप इम्पॉर्टंट म्हणजे जे कितें एक डस्ट येता ग्लासाचेर आणि डस्ट आयल्या उपरांत आमकां ते मुखा वयले दिसना. आणि जेन्ना आतां ही झाडां जी आसा ती कट केल्या उपरांत कितें आसा फुडलें आमकां मुखा वयले दिसतले. ताका लागून खरेंच हे खूब बरें काम आसा. आणि एक दुसरें सांगपाचें म्हणजे कितें आसा, आमी जेन्ना अशें चलोवंक सुद्दां वयता कोणूय चलोवंक वयताना सुद्दां कितें आसा पांयाच्या सकयल कितें मेळत तें सांगूंक येना. फट करून कितें आसा इज अ पॉयझनस स्नेक आसूं शकता आनी कोणूय आसूं शकता, झुडपांतल्यान कोणूय भायर सरूंक शकता. मे बी आमी जेन्ना 2 व्हिलर चलयता तेन्ना सुद्दां जाय तेन्ना 2 व्हिलर चलयतना आमचे कडेन अशें कितें तरी वयल्यान ते पडटात. मागीर ते स्मॉल कितें आसा ते पडटा, स्नेक्स असो कितें असो बाकी सरपटणारे ते प्राणी असो पडटा आणि आमचो बॅलन्स वयता.
आणि हे जेन्ना अशें आमी जे झाडां जी आसा रस्त्याचेर अशें आयिल्ली आसा ती कट केल्या उपरांत आमी बिंदास टू व्हिलरानूय वचूंक शकता. फट करून पडल्या उपरांत तुमकां खबर आसा ते स्नेक आसात ते खूब भाशेचे असतात. ते पावसान ते अशे झाडाच्या फांदीर रावले काय फाट करून पडले काय बॅलन्स गेले काय गाडी पडटा. ताका लागून हांव बाब सागर आजगांवकाराकूय सांगता कितें आसा हे आयच्या पुरतेच मान्सून पूर्व अशें दवरूं नाकात. जाल्यार सदांच तुमकां केन्ना अशें दिसता बाबा जर झाडां बिडां वाडलेली आसत आणि तुम्ही जे खुशीन करतात आणि तुम्ही खुशीन करतात म्हणून आम्ही तुमच्या बरोबर आसा. बरे जर कार्य कोणूय करत असतात म्हणजे हांव अशें म्हणा नाका ॲडव्होकेट बाब सावकार आजगांवकर अशें कोणूय जरी दुसरो सुद्धा मनीस आसत आणि तेणी जर आमकां आपयले बाबा हांव हे बरें कार्य करता जाल्यार आमी त्यांच्या बरोबरय आसा. कितें आसा हेतून काही पॉलिटिक्स ना आसा, एक लोकां खातीर आसा, समाजा खातीर आसा. ताका लागून हांव त्यांचे फर्स्ट ऑफ अभिनंदन करता. आणि दुसरें अभिनंदन म्हणजे करपाचें म्हणजे तुमचे पत्रकारांचे, कित्याक सदांच तुम्ही हे जे बऱ्या कार्याक न्हू तुमचो हातभार आसता आनी खूब ते फावटी पळयला. कित्याक सगळ्या कार्याक तुम्ही पत्रकार येतात, एक निस्वार्थीपणान तुम्ही कार्य फुडें व्हरतात, लोकां मेरेन तुम्ही कार्य व्हेल्या उपरांत ते पावता आणि बाकीच्या लोकांक दिसता बाबा सागर आजगांवकर करता न्हू आमकांय करपाक जाय. तेंच्यांनी हिरियरीन करून करपाचे. आम्ही त्यांच्या बरोबरूय आसा, आम्ही एकटेच सागर आजगांवकरा बरोबर आसा अशें ना. धन्यवाद, तुमच्या सगळ्यांचे आभारी. देव बरें करूं. उलय रे